भाजपान गोंयांत पर्रीकाराचो पयलो टर्म ते परत 2012 सावन आतां मेरेन 16 वर्सां मायत सत्ता पळयल्या आनी 3 मुख्यमंत्री दिल्यात. सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार, लक्ष्मीकांत पार्सेकार आनी सद्याचे दोतोर प्रमोद सावंत. तातूंत सद्या भाजपाचे आनी गोंय स्वतंत्र जावन आतां मेरेन जाल्ल्या मुख्यमंत्र्यांचे रिकॉर्ड एक एक करून प्रमोद सावंत मोडीत आसा. भाजपान गोंयांत आतां मेरेन 16 वर्सां मायत सत्ता पळयल्या. 16 वर्सांत भाजपान 3 मुख्यमंत्री दिले. मनोहर पर्रीकार 4 फावटी मुख्यमंत्री जाले, वट्ट 8 वर्सां 348 दीस. लक्ष्मीकांत पार्सेकार 1 फावट, वट्ट 2 वर्सां 123 दीस. प्रमोद सावंत 2 फावट, सारकी 6 वर्सां पुराय जाली. पर्रीकाराचो 2000 ते 2005 कार्यकाळ 4 वर्सां 101 दिसांचो आसलो. प्रमोद सावंताचो मार्च 2019 ते मार्च 2025 सारकी 6 वर्सां पुराय जाली. सलग 6 वर्सां मुख्यमंत्री पदार रावपी तो भाजपांतलो पयलोच मुख्यमंत्री जालो. हो ताचो पयलो रिकॉर्ड. गोंय स्वतंत्र जायत सावन आयज मेरेन गोंयान 13 मुख्यमंत्री पळयले. दयानंद बांदोडकार 9 वर्सां 101 दीस, शशिकला काकोडकार 5 वर्सां 258 दीस, प्रतापसिंग राणे 15 वर्सां 321 दीस, चर्चिल आलेमांव, लुईस बार्बोज, रवी नायक, दोतोर विल्फ्रेड डिसोजा, लुइझिन फालेरो, फ्रांसीस सार्दीन हे 2.5 वर्सां परस कमी काळ आशिल्ले मुख्यमंत्री. मनोहर पर्रीकार 8 वर्सां 348 दीस, दिगंबर कामत 4 वर्सां 274 दीस, लक्ष्मीकांत पार्सेकार 2 वर्सां 123 दीस, दोतोर प्रमोद सावंत 6 वर्सां आनी सद्या मुख्यमंत्री आसा. प्रमोद सावंत घटक राज्यांत सलग 6 वर्सां पुराय करपी गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री. हो ताचो दुसरो रिकॉर्ड. हालींच ताणें सर्गेस्त शशिकला काकोडकाराच्या 5 वर्सां 258 दिसांच्या मुख्यमंत्रीपदाच्या टेन्युअराक फाटीं घालून 6 वर्सां पुराय केली. सगळ्यांत चड वर्सां मुख्यमंत्री पदार आसपाच्या लिस्टांत आतां भाऊसाहेब बांदोडकर, प्रतापसिंग राणे आनी मनोहर पर्रीकारा फाटल्यान प्रमोद सावंताचो 4थो नंबर लागता. ह्या 6 वर्सांत ताणें स्वयंपूर्ण गोंय आनी हेर सगल्या मळांचेर वेगवेगळ्यो येवजण्यो चालीक लायल्या. केंद्राच्या आदारान बरोच इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करप ताका शक्य जालां. पर्यटन मळार आनीक उदरगत तशेंच युवां खातीर आनीक रोजगार तयार करपाचें ताचें टार्गेट आसा.